काय का तोंडाक कोण ती मरपाडी आणि मुखार आसना का साहेब कितें जालें आनी तुमी कशें कंट्रोल केलें उदच्या अशें केमिकल सगळें वेस्टाक लागलें तें आमकां 1 विसाक सुमार कॉल आयला की हांगा एक ड्राय ग्रास फायर जाला म्हणून जेन्ना आमी हांगा पावले सो आमी हांगा पावले तेन्ना कळ्ळें की इट इज नॉट ड्राय ग्रास इट इज सम वेस्ट फायर हांगा जो आसा एक चिऱ्याचो खण आसा आनी वीच इज अरावंड 20 मिटर डीप आसा आनी ही जी फूल जी डीप जी आसा तितली फूल वेरियस केमिकल्स आसा ते इंडस्ट्रियल केमिकल आसा ते हांगा स्टोर केल्ले आसा आनी ताका कंटिन्युअस बरोच मेजर फायर जाल्लो आसा आमी ह्या फायरा भितर हेंय पळयलें की वेरियस जे टीन आसतले किंवा कॅन आसा अश्यो वस्तूय हांगा ब्लास्ट जाताल्यो सो आमकां भितर एक्झॅक्टली कितें कितें फायर जाता तें कळना पूण इनिशियल स्टेजीचेर आमी जे सरावंडींग एरिया आसा ती फूल कॉर्डनिंग करून फूल फायर फायटींग जो आसा ते सायडीचे आमी बॅरिकेडींग केल्ले आसा कारण लागीं गांव आसा गांवाक तेजो इफेक्ट जावपाक जायना आनी जाता तितलो स्मोक कमी जावपाक जाय हेजे आमी प्रिकॉशन घेवन फायर फायटींग चालू आसा अजून बेज ऑफ द फायर मेन हार्ट ऑफ द फायर आसा ती अजून एक्सटिंग्वीश जावना पूण इनिशियली आमी सरावंडींग जी आसा ती फूल टोटल कंट्रोल केल्लो आसा आतां मुखाल्ले स्टेज जेन्ना आमकां बाकीची ऑथॉरिटी कडल्यान फेसिलिटीज मेळटल्यो जश्यो म्हणजे आमकां JCB जाय पडटले किंवा बाकीचे इक्विपमेंट्स ते पावतकीर आमी रिमेनींग जो आसा तो फूल 100% एक्सटिंग्वीश करतले आतां पयला 2 फायर ब्रिगेड आसा हांगा सो आनी गरज पडटली दिसता तुमकां आमी स्टँड बाय थर्ड जी मारगांवची हें आसा फायर टेंडर ती आमी रेडी दवरलेली आसा कुडचड्यार म्हणल्यार आयिल्ली आसा कारण जेन्ना आमकां जर इनिशियली आमचे कडेन सद्याक आमची जी बावजर म्हणटा जी आसा 12,000ची ती आसा 8,000ची आमची वॉटर टेंडर आसा जरी आमकां आनीक उदक जर जाय पडलें जाल्यार तोय आमी प्रोविजन करून दवरला प्लस आमी हांगा लागीं एक उदकाचो जो हें आसा सोत्र आसा थंय आमी सक्शनिंग करपाक मेळटा तेंय प्रोविजन आमी रेडी दवरला